हे करून काटो बिटो काडिल्लो आसा आनी हे सामन कांदो हे लवंगां आनी जिरे हांवें वाटल्या धाडायला आनी वाटून घेतला मिरसांगो तळल्यो आले हळदीचो पिठो मिरसांगेचो पिठो आनी मीठ हे सगळें आनी आमटाण हे सगळें मिक्स करपाक जाय अशें सगळें मिक्स करून हितून हे आमटाणचें घालपाक जाय हे मीठ कितलें जाय पळय तितलें तुमी घालप हे बरें अशें घट बरें मुट्टूंक जाय मुट्टून आमटाण तिखट तिखसाण आमटाण बिमटाण कशी आसा ती लागता ती पळोवपाक जाय तोंडाक रूच घेवन आनी मागीर बांगड्यांक भरपाक जाय हे हांव अशें मागीर टेस्ट करपाक लागला सारकें जाल्लें आसा आतां ती हांव थोडी मातशें आमटाण जाय हे आतां अशें बरें भरपाक जाय भितर हितून अशें बरें दामून भरूंक जाय कित्याक तें मागीर भरलें म्हणटकूच उगडना तळट आसतना अशें जालें म्हणटकूच हो रवो हे रव्यान अशें सामकें हें करून भरून दवरूंक जाय तशीच हांवें मडगांव ऑर्डर घेतली ती पुण्याक रायकराक गेली तेजे मडगांव हॉटेल आसा तेणें म्हाका ऑर्डर दिल्ली बांगडे करपाक आतां हांव तळटा बांगडे आतां हे तळपाक जाय हांव येता आनी केन्ना फ्रेंडांक पयलें तांकां घेवंक जाय तो जालो रवो हें घालता रमेश गो मसाले बांगडे बरे तळटात पळय कांय हें सांगना भायर सरूंक ना मसालो सारको असो तळपाक जाय हांवें वयल्यान कांटो काडिल्लो आसा कांटो काडून बसून पळय सारकें मंद हेजेर तळयात आमी तो मातसो बरो मातसो तामसो जावंक जाय अशें करून तुमी पळयात